पवित्र मिसाची भेटेक सुरवातेक आमकां घेवया 8:21. सगळ्यात तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय दिवं. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भणी भवनो, आज पवित्र सभा भाग्योत बार्नाबास धर्मदूत हाचें स्मरण करता. ह्या भाग्योतान जेजूची बरी खबर परगटली आनी जेजू पासत आपले रगत वारयले. आमी आमच्या जिवितांतल्यान जेजूचे परगटणार जावंक आमकां चड एकल्याक ह्या मिसा बेटेंतल्यान कृपा मागुया आनी पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सूर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भाग्य सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांनी भोगता आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनीत करात म्हूण प्रार्थना मागता. सूर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी गरजो बापाक उबारुया. हे मीस भेटयता आलेशियो नोरना हाच्या ओत्म्या पासत. तेच परी आयच्या दिसा आपलो वाडदीस मनयतल्या पासत आमी मागता. शर्मिला नोरोना, इनासिनिया पेरेरा, मार्कुस वास, बेंजामिन पेरेस. आयच्या दिसा आपल्या काजाराची 25 वर्सां मनयतल्या मायकल आनी मॅक्सी वास ह्याय कुटुंबा पासत आमी बापाक दिन वाचता. जण एकल्यान आपणाक जायते मागचे. मागुया ह्या कोरोना व्हायरस पिडा आमच्या ह्या संवसारांतली निवार. आमच्याय गोंयच्या वाठारांत ही पिडा चडटा वाडटा. अदीक करून वास्कोच्या शाराचेर हें जेजूचें उमळीक रगत शिवराय म्हूण मागुया. सर्वेस्परा बावार्थान आनी पवित्र आत्म्यान भरलेल्या भाग्योत बार्नाबासाक तुवें ओन बावार्थ्यांक तुज्या शुभ वर्तमानाचो दूत करून धाडलोय. उतरान आनी देखीन जेजू क्रिस्ताची बरी खबर परगटूंक आमी तुजे आमकांय तुजे उर्बेन भर. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. दोन दुतांच्या इतिहासा वेले वाचो.
अंत्योकेत जायतीं जाणां बावट धरून सोम्याशी परतली. ही खबर जेरुसाल्याचे पवित्र सभेच्या कानार पडली आनी तांणी बार्नाबासाक अंत्योकेक धाडलो. थंय पावतूच देवाचें देणें ताणें पळयलें आनी तो खुशाल जालो आनी सोम्याक विस्वाशी रावन तांणी तांकां उर्बा दिली. कित्याक तो एक बरो आनी पवित्र आत्म्यान आनी बाबार्थान भरलेलो मनीस आसलो. आनी सोम्याचो पाटलाव करतोल्यांची संख्या जायती चोडली. उपरांत बार्नाबास पावलूक सोदून तार्सुसाक गेलो आनी मेळ्ळ्या उपरांत ताणें ताका अंत्योकेक हाडलो. एक आख्खें वरोस थंयचे पवित्र सभेन ते जियेले आनी पुस्कोळ लोकांक तांणी शिकवण दिली. अंत्योकेत शिसांक पयले फावटी क्रिस्तांव म्हूण नांव पडलें. अंत्योकेचे पवित्र सभेन प्रवादी आनी शास्त्री आसले ते हे: बार्नाबास, काळो म्हणलोलो शिमोन, सिरेनाचो लुसियूस, हेरोद उपराजाच्या भुरगेपणाचो इश्ट मानायल आनी साऊल. एका दिसा ते सर्वेस्पराक बसताले आनी उपास करताले. तेन्ना पवित्र आत्म्यान तांकां म्हणलें, हांव दिवंक सोदतां त्या खेरीत कामा खातीर बार्नाबासाक आनी सावलूक कुशीन दवरात. तेन्ना उपास आनी मागणें करून तांणी तांचेर हात दवरले आनी तांकां धाडले. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो सभाव जावं दी. राष्ट्रा मुखार सर्वेस्परान आपली सोडवण ओरगोट केली. सर्वेस्पराक रचून गावप नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केली उचोऱ्यां उजव्या हाताच्या बोळान आनी पवित्र बावळ्यान चोयत व्हरून सोडवण दिली. जबाब: राष्ट्रा मुखार सर्वेस्परान आपली सोडवण ओरगोट केली. शेकांचे पृथ्वीचेर देवाची सोडवण फाकली. आख्खे पृथ्वेक गोणगोणान सर्वेस्पराच्या मानाक खुशाल गितां घडोवन गाव. आनंदाचे उल्हास सोड. जबाब: राष्ट्रा मुखार सर्वेस्परान आपली सोडवण ओरगोट केली. उद्गार. सगळ्या देशांतल्या लोकांक शिकोवन तांकां म्हजें शीस करात. संवसार सोरोपर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसा. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसाक म्हणे, वचून सर्गेचें राज लागीं पावलां अशें परगट करात. वायटाकाराक बरी करात, मेल्ल्यांक जिवंत करात, कडकाराक नितळ करात, देंवचार काडात. तुमी फुकट घेतला, फुक्या दियात. तुमचे कडेन भांगार, रुपे, तांबे लेगून पोत्यान आसचे न्हय. न्हय म्हूण वाटेक बुथी वो 2 आंगावली वो वाणो वो दाणो, कित्याक वावराड्याक आपलें जेवण खाण फावो. खंयच्या एका नोकरांत वो गांवांत भितर सरतच तातूंत कोण माणसुगेचो मनीस आसा तो विचारात. थंय
थंयचे भायर सरसोर तांगेर रावात. तांच्या घरांत भितर सरतना ह्या घराक शांती अशें म्हूण तांकां नोमान करात. आनी त्या घराक खरेंच फावो जाल्यार तुमची शांती तांचेर येतली. फावो न्हय जाल्यार तुमची शांती तुमकां परत येतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, आज पवित्र सभा बागियोन बार्नाबास हो धर्मदूत ताचें समरण करता. ह्या भागिवतान ह्याच जेजूक ऑन बावाडत्या मदें परगटलो. जंयसर जेजूची खबर आयकूंक नासली असल्या मनशाक, जे देवाक मानिनासले, तसल्या बावाडत्या मदें हे जेजूक तो परगट्टा. आनी हे परगट्टाना ताका जायते सोंसूंक पडले ह्या जेजूच्या नांवा खातीर. आनी हेच ताणें आपल्या जिवितान स्विकारलें आनीक जेजू पासत आपलें रगत वारोयलें. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू उगडास करता, आपल्या शिसांक सांगता, वचून सर्गीचें राज लागीं पावलां अशें म्हणात. आनीक जेजू मुखार सांगता, वायटाकारांक बरी करात आनीक सबार आशिर्वाद पाठयात. खोडकारांक नितळ करात, देंवचार काडात. तुमी फुक्या घेतलां ते फुक्या दियात. मोगाच्या भयणी भावनो, जेजून सबार जाणांक वेंचून काडले ही बरी खबर परगटूंक. आनी ही बरी खबर ह्या शिसांनी, जेजूच्या पाटलावदारांनी सबार जाणांक परगटली. पूण सगळ्यांनी ती मानून घेतली ना. आनीक ताका लागून तांकां सोंसचें पडलें आनीक आपलें रगतूय वारोवचें पडलें. आनी आयचें हें समरण आमकां तेंच सांगता, जेजूच्या नांवा पासत बरें करतल्या मनशाक सोंसूंक पडटा, रगत वारूंक पडटा. पूण घोवाचो कोणो मेले बगर ताच्यान पीक दिवंक जायना. आमी जायते फावट जेन्ना वायट येता पवित्र सभेचेर, जायते घडये कोणूय आक्रमण करता, वायट उलयता, तेन्ना आमी जायते फावट निराशी जाता. पूण निराशी जावचे बदलेक आमी खुशाल जावची गरज. कित्याक ह्याच कश्टांतल्यान, ह्याच रोगतांतल्यान आमची पवित्र सभा वाडटा, चडटा. मार्तिरीचें रगत हे पवित्र सभेक एक सारें ही पवित्र सभा वाडूंक. आमचेय कश्ट हे पवित्र सभेक एक घोटाय ही पवित्र सभा चडूंक वाडूंक. तर प्रितीच्या भयणी भावनो, कश्टा वेळार आमी निराशी जावचें न्हय, पूण जेजूक परगटीत रावया. आनी जितली आमी काळजीदार जावन हे जेजूक परगट्टा, आमी ताचे गोवाय जाता, तितलीच आमची पवित्र सभा वाडटा, जेजूचें नांव चडटा. हेच करूंक आमकां ह्या आयच्या पवित्र मिसान जण एकल्याक कृपा मागुया अशें जावं. हे वेळार आमी गायन घेवया C38. तुकाच बापा सोर मोचे गीता तुका तुकाच बापा सोर मोचे
मुझे हाथ के मुझे पाएंगे स्वीकार को ताकोशे तुझो मोहिमो पोगोट करू शुकोबो सगळ्यांक दिवू. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावंक मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पोय सुबेच्या दमाक सोर्बेस्पोर मानून घेऊ. बापा, आमी तुका भेटयता त्या दानाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. परदेशी लोकांक खऱ्या भावार्थाचो उजवाड दिवंक बागयोंत बार्नाबासाच्या काळजान तुवें पेटयलो तुज्या मोगाचो उजो. ह्या भेटोवणे वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटय आनी लागशिल्ल्या तशा पयशिल्ल्या लोकांक क्रिस्ती भावार्थ पावूंक उर्बे बरीत धर्म परगटणार आमचे मदें उपजय. क्रिस्ता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सोर्बेस्पोरांताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बागयोन बार्नाबास तुज्या रोग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रगत वारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. एपोरी तुका गोवाय दिवच्या आमकां तूं गोट करताय आनी अशें तांचे असोकतायेन क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं तुजें बोड संपूर्णायेन पर जोडायताय. देखून स्वर्गीच्या देवदूता सांगाती आमी प्रेतुमेर निरंतरी सतोसान तुजी स्तुती उच्चारता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्वराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर मुची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास. नवे आनी सासणीक कराराचें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतेलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुमया. संवसाराच्या सरवणारा आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सरवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्ता पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा,
आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडू. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा बिड्यांची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागयोन दर तुका आनी सर काडी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थून विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटवी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धरून दुताक पळय. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू मोगाडा, आमी तुका दिनवासतांव आर्गां दिता. हे म्हज्या काळजान जेजू तूं आयलाय आनी हेच तुजें आसणें म्हज्या काळजान तुवें केलाय. ह्या तुज्या आसण्या पासून जेजू तुका दिनवासता. असलेच आसणे जेजू भोगूंक आमची पोरसां आशेता. हे पोरजेक जेजू आत्मीक दर्शन दी. स्पिरिच्युअल कम्युनियन तांचे लागीं कर आनी तुका शेवलोल्या पोरी हे पोरजेक भोगूं दी जेजू.
आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. थँक यू जेजस, प्रेज यू जेजस. प्रितीच्या बापा, बागयोन बार्नाबास तुज्या दोरच्या पोरबे दिसा ह्या पवित्र जेवणान सासणीक जिविताची खात्री तुवें आमकां दिल्या. जे आमी आतां खुणांनी समोरमताव तें देवीक जिवीत आमचें पयल सोंपतच सर्गी मोहिमेन भोगूंक आमकां पावय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आतां कांय वेळ आमी पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया. आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, तुका महिमा, तुका आर्गां आमच्या प्रभू जेजू, आमचे पासत तूं ह्या संवसारांत आयलोय. आमचे पासत तुवें रगत वारयलें आनी आमचे पासत आज पासून ह्या उंड्या रुपान तूं आजीर जाताय. तूं प्रभू जावन धनी जावनूय ह्या उंड्या रुपान तूं आजीर आसाय. हें तुजें दोनीपण वळखता हांव आनी आमी आमचे मनीस स्वयं ओळखून तूं आमचो धनी देखून सरपट पडून तुका नमस्कार करता. जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू. प्रभू जेजू, जायती देणी, जायते आशिर्वाद तुवें आमकां दिल्यात. जायत्या जाणांक पेखोवणी, जायत्या जाणांक सुरक्षीत सांबाळल्यात, पिडेंतली बरी केल्यात. हेवूय आमी ओळखून घेता प्रभू आनीक इस तुजी किर्ती आमी गायता. जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू. प्रभू जेजू, फेनी ही तुजी तूं आपल्या पिडेंतले तूं
बरें करताय जाय तें बरेंपण तुवें आज पासून फावो केलाय. हे पासत फेनी ही तुजी धूव तुका दिनवासता, आर्गां दिता, मोहिमा दिता. जेसू आमच्या प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू. जेजू मोगाडा उबारता तुका सबार आमची भाव भयणां जी कोरोना व्हायरस हे पिडेंत वळवळटात. आख्खो संवसार तुका उबारता जेजू. आमचेय गोंयचे राज, वास्कोचो वाठार, मांगूर ही आमच्या आख्या गोंयचेर हें तुजें रगत शिवराय जेजू. उबारता तुका अमेरिकेचो देश, कॅनडा, इटालिया, UK, फ्रांस, स्पेन, आफ्रिका, मोजांबीक, गल्फ, आमचो भारत देश, आमचें गोंय, आमची तारवटी भाव भयणां, परदेसान आसलेल्या आमच्या भाव भयणांक आमकां सगळ्यांक सुरक्षीत सांबाळ जेजू. हे वेळार तुका उबारता वेगवेगळे पिडेंत कोश्टवतली भाव भयणां जाणी आपणा पासत मागूंक लायला. कॉनी, कायतानो ब्रिटो, एलिस तावारिस, सगळ्यांचेर तुजी नदर घाल. हे वेळार आमी आमची मागणी बापाक उबारुया. सुर पदवीदार आनी काकुटसारा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कोश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती खनवाडायन आयकून घे. ही अवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतरा खाल येवं. हे पिडेक लागून दोगदावतगल्यान बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो तें बळ आमी मागता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या दोतोरांक, विज्ञानिकांक एक गुणादीक वखद बेगीनूच सोदून काडून
तुजो उजवाड तांकां मागता आनी जे सोद ओर्ते वाटेक आसात ते पूर्ण कर म्हूण आमी विनंती करता. ह्या पिडेस्तांक आमी भायर आयना जावं पूण तांकां मानून घेवंक, हे पिडेची सेवा करतल्यांकूय आमी मानूंक घेवंक आमकां तुजो उजवाड दी. हे पिडेक लागून जायती भूक चडल्या, बेकारी वाडल्या. असलें सगळें दयाळ काळजां जेजू उत्पन्न कर आनी जी भाव भयणां दुडवाचो आनी हेर आदार असल्या भाव भयणांक दितात वेगवेगळे भाशेन, तांकांय तुजी खुशालकाय दी, तुज्या आशिर्वादान भर. परदेसान आसलोलीं भाव भयणां, तारवार आसलोलीं भाव भयणां सुरक्षीत गांवघरां पावूंक तुजो उजवाड दी. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक गरजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले नेम कायदे काडूंक तुजे जाणवायेन तांकां भर. आमी आमच्या घरांनी रावून हे पिडे आड झुजूंक जाता हें आमकां हाची आमकां जाणवाय दी जेजू. मागण्यांतल्यान हे पिडेचेर झूज आमच्यान मांडूंक जाता हेंच वळखून आमकां तुजी कृपा दी जेजू. आमेन.